क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा तुमचे लागीं हांव आशेतां वांटून घेवंक म्हजी चिंतना खुमसारा विशयन. हांवें खुमसार कित्याक जावंक जाय गे म्हणून. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सुमेस्तां की एक आपोवणें आसा आनी तशेंच इगर्ज मातेन सांगचे प्रमाणे वर्साक एक पावटी पुणी हांवें खुमसार जावंक जाय. आमकां संदर्भ आसात आद्वेंत काळ, प्राजीत काळ आनी तशेंच पास्कांचो काळ. ह्या 3 काळांचेर आमी आनी तशेंच जेजूच्या क्रिसमस फेस्ताच्या काळार आमकां खुमसार जावंक अवकाश आसात. हर एका फिरगजेंत अवकाश करून दितात आमी खुमसार जावचें. पूण खुमसार म्हूण सांगल्यार कितें? थोडे फावटी आमी जायते फावटी चिंताव खुमसार हांवें खुमसार जावचें भियान. कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजून म्हजी पथकां बोगसूंक जाय. हांवें एमकोडाक वचनाशें हांवें म्हाकाच तयार करूंक जाय. तें चिंतप सारकें न्ही. कित्याक आमी बाप्तिस्म घेवचे मनीस, आमी बाप्तिस्म घेतल्या उपरांत देवाचीं भुरगीं जाल्या. केदें व्हडलें पाताक आदारल्यार देव आमकां एमकोडान घालिना. कित्याक एक फावटी आमी देवाचीं भुरगीं जाल्लींच आमी चुकोन पडटा. जायते फावटी आमी पथकान पडटा. पूण ही पथकांत पडल्यार आमकां एक इगर्ज मतेन आपुरबायेची वाट दाखयल्या आनी ही वाट जावन आसा पवित्र खुमसाराच्या त्या साक्रामेंता मुखांतर. प्राजिताचो हो साक्रामेंत आमी जोडलो तर आमकां थंयसर करपा मेळटा आनी आमची पथकां बोगसतात सारकें. पूण आमी खुमसाराक वता आसतना समजून घेवंक जाय थंयसर आमची तयाराय. म्हजी पथकां कसलीं म्हणल्यार हांवें सारक्या रितीन मोतींत व्हरोवन आनी काळजांत व्हरोवन तें नीज जावन पाताक वय गी न्हय गी म्हणलें समजून घेवन ताच्या उपरांत हांवें खुमसार जावंक जाय. बेश्टेच हांवें खुमसार जावचें न्हय. खुमसार म्हूण सांगल्यार कितें? हांवें जेजू लागीं म्हजीं पथकां सांगचीं, पाद्र्याबा लागीं पथकां सांगचीं न्हय. आनी जेजू लागीं पथकां सांगता आसतना हांव आशेतां जेजू थंय म्हजो संबंद वाडोवंक आनी सोडोवंक. तशें म्हूण सांगल्यार हांवें केल्लीं पथकां वळखोन आनी मुखार तसलीं पथकां करिना म्हणून हांवें जेजू लागींच सांगचें. तें पयलें. दुसरें, थोडे फावटी आमी पुरा पथकां सांगता. हर एक पाताक आमी सांगता सारकें. आमी खुमसाराक वता आसतना पथकां सांगूंक जाय आनी सुकण आसतना हर एक पाताक हांवें सांगूंक जाय. पूण थोडे फावटी आमी चिंता ह्या पथका वरवीं हांवें खुमगार घेवयेत की ना गे म्हणून. पळया, खुमगार घेवचो म्हूण सांगल्यार हांवें जेजू तें एक कोटीत जावचें. पूण जेजू जाणा हांव अस्कत. पूण एक व्हड पाताक नाटल्यार आमी म्हणचे महापाताक नाटल्यार आमी खुमगार घेवयेत. कित्याक? आतां आमी मिसा पयलें थंयसर प्राजिताचो एक वांटो आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी केल्ल्या सर पथकांची दूख धरून आमी आतां देवा लागचें बोगसाणें मागया म्हणून पाद्र्याब साशेरदोत मिसा वेळार सांगता. आनी आमी कितें सांगता? हांव पत्की सर्पदेदार देवा, भाव भयणीनो, हांव चुकोन पडलां आनी अशें हें मागणें म्हणटच थंयसर सर्पदेदार देव आमची पथकां बोगसूंक आनी आमकां सस्ताच्या जिविताक पावोवंक म्हणून साशेरदोत ती उतरां उसारता आसतना आमची पथकां बोगसातात. तशें म्हूण सांगल्यार तो व्हड हांवें खुमगार घेवयेत. आतां चिंतया तुजे लागीं महापाताक आसा आनी आतां तूं मिसाक आयलाय आनी आतां तुका खुमगार घेवंक आशा आसा. महापाताक आशिल्ल्यान तुवें खुमगार घेवंकूच नजो. ताच्या बदलाक आत्मीक खुमगार तुवें घेवयेत. आत्मीक खुमगार म्हूण सांगल्यार इंग्लीश भाशेंत आमी म्हणटा स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आत्मीक खुमगार घेवयेत म्हळ्यार तुवें आशा व्यक्त करची तुज्या काळजांत आनी तुज्या काळजांत जेजूक सेवचो तो अनुभव करचो. तुवें खुमगार घेवचो न्हय कित्याक तूं महापथकांत आसाय. संदर्भ मेळटना तुवें खुमसार जावंक जाय, सुटावें खुमसार जावंक जाय आनी अशें तुका परत जेजू थंय ती राजी जावचो हो एक संदर्भ तुका मेळटा. पूण हांवें पथकां सांगता आसतना थोडे फावटी
आमी सुखी करता. कसल्यो सुखी? हर एक पोटी हांव फाटल्या जिवितांत आदारल्लीं पातकां परत हांव सांगता. जर तर तुवें पातकां कुमसारान सांगल्याय ती परत सांगा जायस म्हणून ना. कित्याक हे दाळा तूं परत ती पातकां बोक्साल्लीं पातकां परत तूं कुमसारान सांगताय तो वळ थंयसर कितें घडटा? तूं देवाच्या बोक्साण्याच्या त्या कुरपेचेर तूं दुबावताय. आतां जावंक पुरो तूं आतां लग्न जावंक भायर सरलाय या तुका एक जुबलेवाचो आचरण आसा. तुज्या काजराचो जुबलेव, वडदिचो जुबलेव जावंक आसा. तो व्हड एक आमी म्हणटा जनरल कन्फेशन म्हळ्यार जेराल कुमसार जावचें. तो व्हड तुवें पातकां सांगयत पूण पातकां सांगतना तुवें कितें करियत? हांवें असलीं पातकां केल्यांत कुमसार जालां, कुमसार जाल्यां, पूण हांव आतां परत ही कुमसारान सांगता म्हाका तुमचें आपसोलोम दिया, देवाची कृपा मागो. अप्रूपशें तसलें जेराल कुमसार जावयेत तांतूं कांय सूख ना. पूण हर एक पोटी कुमसार जावंक आयिल्ल्या वेळार आमी परत आमची फाटलीं पातकां परत सांगचें तें सारकें म्हूण बोगणा म्हाका. कित्याक तें आमी असलें कुमसार जाल्यार देवाच्या बोक्साण्याच्या त्या कुरपेचेर हांव दुबावतां आनी म्हजें कुमसार म्हजो मोग देवा थंय तो सारक्या रितीन गूण रितीन ना म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. त्या देखून परत आमी फाटलीं पातकां सांगचीं तें सारकें म्हूण जायना. कित्याक तें आमी सांगोंक नजो. एक पोटी आमी कुमसार जाल्या आनी आमकां आपसुलोसो मेळना तीं पातकां देवान बोक्सिल्यांत आनी देव संपूर्ण तरान विसरला. आमीच ताका उगडास करचें परत आमची पातकां सांगोन. त्या देखून म्हज्या भाव भयणीनो, कुमसाराचो सक्रामेंत म्हूण सांगल्यार कितें? हांवें देवा थंय राजी जावचें आनी देवाची कृपा त्या प्राजिताच्या सक्रामेंता मुखांतर घेवची. आनी हो सक्रामेंत आमी बोवूस नाजूक तरान आनी बोवूस महत्वान आमी स्विकार करूंक जाय. आनी हो सक्रामेंत कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय. ह्या समजणेंत आमी वाडोवन देवा थंय आमचो तो संबंद बांदून हाडूंक आमी प्रयत्न करचे. ह्या कृपे खातीर आमी जेजू लागीं प्रत्येक जावन मागया. आमेन.